नमस्कार. आकाशवाणी पणजी केंद्राच्या प्रादेशिक खबरां विभागावरवीं स्त्रिगधरा नाईक तुमकां प्रादेशिक खबरो दिता. कोंकणी भाशा मंडळान शिक्षकां खातीर शिक्षणीक डिजिटल कंटेंट तयार करपाची सर्त आयोजीत केल्या. ही सर्त गोंयांतल्या सगळ्या मुळाव्या माध्यमीक तशेंच उच्च माध्यमीक शाळां खातीर आयोजीत केल्या. सर्तीत दरेक शिक्षण संस्थेंतल्यान एक पंगड वांटेकार जावंक शकता. वांटेकार जावपी पंगडान नवे विशय घेवन भुरग्यां खातीर डिजिटल कंटेंट तयार करचें पडटलें. डिजिटल कंटेंट कविता, काणी आनी माहिती दिवपी व्हिडिओ अशा विभागांनी तयार करूं येता. व्हिडिओ कोंकणी भाशेंतल्यान आसूंक जाय. ह्या व्हिडिओत वापरिल्लें साहित्य, संगीत आनी संहिता स्वता रचिल्लें आसपाक जाय. उपरांत तांचे हक्क कोंकणी भाशा मंडळ गोंय हांचे कडेन उरतले अशें आयोजकांनी कळीत केलां. तयार व्हिडिओ 30 जानेवारी 2024 मेरेन धाडपाची मेकळीक आसतली. व्हिडिओ गुगल ड्रायव्हार अपलोड करून kbmgoa.balsahitya@gmail.com ह्या ईमेल नाम्याचेर धाडचो अशें कोंकणी भाशा मंडळान कळीत केलां. पर्वरी नव्या पुलाच्या बांदकामाच्या फाटभुंयेर येरादारी कोयणी जावची न्हय म्हण उण्या गरजेच्या म्हालाची येरादारी करपी गाडयांचो रस्तो एका सप्तका खातीर बदलतले अशी माहिती येरादारी अधीक्षक अक्षत कौशल हांणी दिल्या. ह्या बदलाचो नियाळ घेवन फुडारात अशा गाडयां खातीर होच रस्तो दवरपाचो काय तातूंत बदल करपाचो ते येरादारी खात्या कडेन उलोवणी करून थारायतले अशी माहिती अक्षत कौशल हांणी मुखार दिल्या. वाळपयत मंत्री विश्वजीत राणे हांणी आयोजीत केल्ल्या जनता दरबारात लोकांनी तांची भेट घेवन आपले प्रस्न आनी समस्या मांडल्यो. ह्या फाटभुंयेर मंत्री राणे हांणी लोकां वांगडा संवाद साधलो. सत्तरी आपली आशिल्ल्यान हांगाच्या लोकांच्यो समस्या सोडोवप ही आपली जापसालदारकी आसा अशें मंत्री राणे हांणी उलयतना सांगलें. प्रत्येकाचें राहणीमान सुदारप हें आपलें कर्तव्य आशिल्ल्यान प्रत्येक समस्येचेर आपूण फावो ते उपाय काडटलो. तशेंच बायलांक आनी तरणाट्यांक योग्य रोजगार, भलायकी सेवा आनी सरकारी येवजण्यांचो लाव मेळोवन दिवपाक आपलो सदांच यत्न आसतलो अशें तांणी म्हळें. प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी हांच्या संकल्पनेचो स्विकार करत जी आश्वासनां दिल्यात ती पुराय करप आनी दर एकल्याक येवजण्यांचो लाव मेळोवन दिवपाक आपलो आनी सरकाराचो भर आसतलो. सगळे जाण एकठांयपणान वावुरले जाल्यार सत्तरीचो विकास जातलो अशें तांणी मुखार म्हळें. गोंय राज्य दिव्यांग आयोगा वतीन आयोजीत पर्पल फेस्ट कालच्यान सुरू जालें. 8 ते 13 जानेवारी मेरेन चलपी ह्या महोत्सवांत संवसारभरांतल्यान सुमार 6,500 दिव्यांग तर 11,500 प्रतिनिधी आयल्यात. ह्या महोत्सवांत अमेरिका, इंग्लंड, जपान, स्वित्झर्लंड, दक्षिण आशिया मेळून 15 देशांतले दिव्यांग वांटेकार जाल्यात. पर्पल फेस्ट मुखेलपणान दयानंद बांदोडकार कांपाल मैदान, कला अकादमी, कुजिरा स्टेडियम हांगा आयोजीत केला तर कांय कार्यावळी खातीर हेर सुवाती आसा. दिव्यांगाच्या वेगवेगळ्या प्रश्नांचेर आधारीत 30 परिशदांतल्यान जगभरांतल्या दिव्यांगाचे प्रश्न, कार्य आनी तेच वरवीं गोंयांतूय आनी देशांत कसले उपक्रम राबोवपाक शकता हे विशीं चर्चा जातली. वेगवेगळ्या खेळा सर्तीचें आयोजन केलां. दिव्यांगाच्या कलागुणांक माची मेळोवन दिवपाक सांस्कृतीक कार्यावळीचें आयोजन केलां. दिव्यांगाच्या भलायकेची तपासणी करून तांकां सहाय्यक थारपी उपकरणांय मोफत दितले. दिव्यांगाच्या प्रश्नाविशीं प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी चड संवेदनशील आसात. फाटल्या पर्पल फेस्टाची तोखणाय तांणी आपल्या मन की बात कार्यावळींत केल्ली. पर्पल फेस्ट हो फक्त महोत्सवच न्हय तर दिव्यांगाच्या जिणेंत क्रांती घडोवपाक एक म्हत्वाचें पावल आसा अशें समाज कल्याण मंत्री सुभाष फळदेसाय हांणी म्हळां. समाज बरो घडटलो जाल्यार दरेकल्यान आदी बरो मनीस जावचें अशें बिहारचे राज्यपाल राजेंद्र आर्लेकर हांणी सांगलें. फोंड्या तालुक्यांतल्या सावयवेऱ्या गांवांत जाल्ल्या डॉ. दत्ताराम देसाय नागरी सत्कार कार्यावळींत ते उलयताले. वाचन संस्कृती वाडीक लागतली जाल्यार घरांतल्यान आनी शाळेंतल्यान यत्न जावचे पडटले अशें राजेंद्र आर्लेकर हांणी म्हळें. पालकांक वाचनाची आवड आसत जाल्यार आपसूकच घरांतलीं भुरगीं वाचूंक लागतलीं अशें तांणी स्पश्ट केलें. डॉ. दत्ताराम देसाय हांणी चालू केल्लें पर्यावरण रक्षणाचें काम मुखार व्हरपाक लोकांनी सहकार्य करचें अशें तांणी ह्या वेळार मागलें. गोंयचे लोकायुक्त अंबादास जोशी ह्या वेळार सत्कार कार्यावळीक मुखेल सोयरे म्हूण हाजीर आशिल्ले. जमीन आनी उदक हांकां लागून दोतोर देसाय हांणी सुरू केल्लो वावर तोखणायेक पात्र आसा अशें तांणी सांगलें. नागरी सत्कार समितीचे अध्यक्ष मोहन वेरेकार हांणी येवकाराचें उलोवप केलें तर महेश शिलकार हांणी उपकार मानले.
इतल्यान ह्यो प्रादेशीक खबरो सोंपल्यो.